दिवचल नानोड्या वाठारांत चिरेखण आणि कॅनलार ह्या दोन जाग्यांचेर न्हावपाक गेल्ले दोन तरणाटे बुडले। पणजेच्या 17 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याची कूड सापडली, पूण धारगळच्या तरणाट्याचो सोद अजून चालू आसा। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आज नानोडा वाठारांत एक दुर्दैवी अशी घटना घडली। तातूंत सकाळी एका खाणीन एक 17 वर्साचो पणजेचो तरणाटो बुडून ताका मरण आयलें। तशेंच आतांच आमकां म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे आमी सद्या थंयच आसा। एक कॅनल थंयसर खुबशे लोक विकेंडाक न्हावपाक तशेंच मजा करपाक येतात। थंयसर एका कॅनलान एक 17 वर्साचो भुरगो खणीन बुडला अशी माहिती आमकां मेळ्ळा। तो धारगळचो। आतां आमी म्हणटा की जे दोनूय जे तरणाटे आसले तांकां 17 वर्साचे जे हांगा जे खणी तशेंच कॅनल आसा थंयसर मजा करपाक येतात, पूण ते आपली मजा करतना आपली सुरक्षीतताय पळयनात। हांगातले लोक खुबसो तांकां विरोध करतात, पूण ते कशेंच आयकना। हे लोक सामके भायले येतात आनी गांवांचें जे वातावरण आसा तें दूशीत करतात आनी ताका लागून हे जी मरणां तेंची ज्यो गोश्टी घडटात तांकां हे हाडपाक जाय। खुबशे वेळार थळाव्या लोकांनी पुलिसांनी कंप्लेन केल्लेली आसा की ह्या लोकांक हांगा येवंक दिवचें न्हू म्हणून, पूण ते लोक कशेंच आयकनात आनी हांगा येतात। आयज ज्यो 2 घटना घडल्या तातूंत 2 तरणाटे जे मरण पावल्यात ते भायले हांगा गांवचे न्ही। म्हणून लोकांचें म्हणणें आमी आतांच आयकलें की तेंच्यांनी खुबसो विरोध केला ह्या लोकांक हांगा येवपाचो न्हू म्हणून। तेंच्या कॅनलांचेर ज्यो झरी आसात तशेंच आनी खाणी आसा थंयसर, पूण हे लोक तेंचे कांयच आयकनासतना हांगा येतात आनी अश्यो घटना हांगा घडटात। हांगा अशें आमचे स्पॉट आहा, कॅनल म्हणनाका खणी म्हणनाका, वा भायले गांवचे भुरगे येता हांगा पियेता, कचरो करता, सांगल्यार कशेंच आयकना। एवरी टायम आमी घेवन तांकां धांवडटा तरी आमकां वयल्यान गाळी बी दिता। आतां मिडिया तर्फे हांव सांगूंक सोदता की तेंचेर कितें तरी एक्शन जावपाची। न्ही आयज कितें घडलें? आयज 2 जाण मेले। सकाळी त्या खणीर एकलो मेलो आहा, आतां कॅनलार एकलो भुरगो मेला। दोनूय मायनर आहा। बॉडी काय अजून गावंक ना एकल्याची। ही कॅनला वयली? कॅनला वयली। बरें, तुमी कितें म्हणटा ताचेर? म्हणजे अशें येवचें न्हू अशें? हांगा आमचो गांवाचो सगळ्यांचो अपोज आहा, येवपाचें न्हू, कायमचें बंद जावपाचें। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।